Hello and welcome to another edition of Goa 365 Face to Face. With me today is a distinguished guest, the Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, the man in the hot seat given the current situation. Welcome, sir. Thank you. So today I would like to discuss something which is on everybody's mind, and you are the only person and the best person who can give us a general overview of what the situation in Goa is today, sir. तूं कोविड-19 हाच्या बद्दल उलयता. म्हाका खबर आसा बाबग्ल्यान हांव फाटले 22 मार्च तो टील डेट पर्यंत म्हणजे गोवा फायट कोविड-19 म्हणून प्रत्येक फावटी प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या कडेन उलयत आसा, गोंयभरच्या लोकां कडेन उलयत आसा. आनी जेन्ना जेन्ना संदी मेळटा तेन्ना कोविड-19 आनी कोरोना व्हायरस हाज्या बद्दल लोकां मदीं अवेरनेस करपा खातीर, लोकांक समजून सांगपा खातीर हांव सदोदीत सगळ्यां कडेन उलयत आसा. आयची राज्यांतली आमकां सगळ्यांक खबर आसा आयची स्थिती कितें आसा. म्हणजे आयज आमच्या कडेन जवळपास ना म्हणटा जाल्यार 350 एक्टीव लायव्ह केसीस ह्यो प्रेझेंट एक्टीव आसात. आनी आमी थोडेशे जर इन डिटेल वचून पळयत जाल्यार फक्त भितरले एक्चुअल ट्रिटमेंट घेता कितले जाण. एक्चुअल ट्रिटमेंट घेता म्हणजे आज हांवें व्हेरीफाय केले फक्त 8 जाणांक एक्टिवली ट्रिटमेंट चालू आसा. बाकीचे जांकां आमी म्हणटले की आमी तांकां कोवीड केअर सेंटर म्हणजे कोविडच्या हॉस्पिटलान आसात, कोवीड केअर सेंटरान आसात. कोवीड हॉस्पिटल आमचे मडगांव आसा, कोवीड केअर सेंटर PHC शिरोडा आनी कोवीड केअर सेंटर दुसरें हे आमी सी स्कॅन्स हांगासर वेर्णा हांगासर घेतले. आनी जवळपास आमी 37,000 टेस्ट ज्यो आसा ह्यो गोंयांत आमी केल्यो सगळ्यो. आनी ह्यो सगळ्यो केल्या उपरांत आमकां 350 पॉझिटीव मेळ्ळे. आनी हे सगळें करता आसतना आमच्या कडेन आमी जाका कंटेनमेंट झोन म्हणटा हो मंगूर हिल हो कंटेनमेंट झोन आमी डिक्लेअर केलो. कारण मॅक्झिमम केसीस ह्यो आमकां कंटेनमेंट झोनांतल्यान मेळ्ळ्यो. म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली जर पळयत जाल्यार मंगूर हिल आनी मंगूर हिलांतल्यो केसीस आनी मंगूर हिल रिलेटेड केसीस जर पळयत जाल्यार जवळपास 250 केसीस ह्यो तेज्या रिलेटेड आसा. आनी 100 केसीस किंवा 108 केसीस ऑड ह्यो भायल्या राज्यांतल्यान आयल्यो, भायल्या देशांतल्यान आयल्यो. म्हणून 250 केसीस ह्यो मंगूर आनी मंगूर हिल रिलेटेड. हय, हांव एक मान्य करता की आमचे स्टाफ मागीर ते हेल्थ स्टाफ आसतले, KTCचो स्टाफ आसतलो, पोस्टल स्टाफ आसतलो, हे इन्फेक्टेड जाले बिकॉज ऑफ मंगूर हिल कंटेनमेंट झोन. आमी मान्य करता, वी एक्सेप्टींग इट. आनी ताका लागून गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी आमकां केसीस दिसल्यो. हाजो अर्थ गोंयच्या लोकांनी सामकें म्हणजे भियोन वचोंक जाय न्ही. वी वॉन्ट टू अलर्ट. म्हणजे लॉकडावन इज नॉट अ सोल्युशन एट ऑल. आमी सगळे जाण म्हणटात सगळे लॉकडावन कर, लॉकडावन कर, लॉकडावन कर. कितले दीस लॉकडावन करतले. म्हाका खबर आसा की आमी पयलीं लॉकडावन केलें. लॉकडावन जें केलें हय आमी हीप चेन ब्रेक डावन करपा खातीर केलें, लोकांक अलर्ट करपा खातीर केलें, लोकांक एड्युकेट करपा खातीर केलें. आनी आमकां थोडोसो जो पिरियड जाय आशिल्लो, थोडोसो स्पेस जाय आशिल्लो आमकां हे सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपा खातीर. वेळ पडल्यार तुकाय खबर आसा आमच्या कडेन पयलीं कोवीड हॉस्पिटल नाशिल्लें, आमच्या कडेन टेस्टिंग फेसिलिटीज नाशिल्ली, आमच्या कडेन कोवीड केअर सेंटर्स नाशिल्ले. कोरोना व्हायरसाच्या बद्दल आनी कोविड-19च्या बद्दल कोणाकूच इन्फॉर्मेशन नाशिल्ली. म्हणजे आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंट ही सगळी इन्फॉर्मेशन गोळा करीत करीत तांच्यांनी कोवीड हॉस्पिटल एस्टाब्लीश केलें, कोवीड पॅथो लॅब एस्टाब्लीश केलो. आज गोंयांत 5 जाग्याचेर आमी कोवीड टेस्टिंग करता. हाजो अर्थ असो न्ही की आमी सगळ्या जाणांनी जर हाजी काळजी घेतली जाल्यारूच आमकां कोरोना व्हायरसाचो जो लोकां मदीं पसरता हाजो कंट्रोल उरपाक शकतलो. आनी तें आमी सगळ्यांनी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी निश्चितच आमी तेजो अवेरनेस आनी एड्युकेशन केलें आसत जाल्यारूच आमी हेजेर कंट्रोल घेवपाक शकतले. कंपॅरिजन वीथ द अदर स्टेट वी आर इन बेटर पोजिशन. So what are the problems you are facing? You faced initially infrastructure setup करपाक, and सद्याक what are the problems you are facing in handling this pandemic, because it's a pandemic ultimately. दोन गजाली आसा. वेन वी आर सेइंग इट इज अ पॅन्डेमीक, लोकांचे सहकार्य कॉपरेशन इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. आनी गोंयकारांनी आमकां सगळ्यांनी इनिशियल स्टेजीरूय सहकार्य केलां, आतांय केलां. बट एक मिस्टेक ऑफ डॅट मंगूर हिल फॅमिली, तांच्यांनी जर थोडेशे पयलीं सांगिल्लें जाल्यार इतक्यो केसीस गोंयांत जावच्यो नाशिल्ल्यो. You think? येस, ऑफकोर्स. इनिशियल स्टेजीचेर त्या डॉक्टरान जर थोडोसो अलर्ट आशिल्लो आनी तेणी जर पयलीं आमकां इन्फॉर्म केल्लें किंवा इफ ही हॅड रिफर्ड दॅट केस टू द गोवा मेडिकल कॉलेज
आमी आयच्या स्टेजीर जे पावल्या ते केन्नाच पावचे नाशिल्ले. ही ट्रिटेड दॅट पेशंट फॉर 7 days. कदाचित तेज्या फॅमिली भितरूच ते कंट्रोल जातालें, फॅमिली भितरूच मॅनेजमेंट जाता आशिल्लें. वी नो वॉट द मंगूर हिल इट इज अ कॉम्पॅक्ट एरिया. म्हणून जर तो स्प्रेड जालो त्या खातीर म्हणजे आमी सगळ्यांनी अलर्ट आसप किंवा एखादी आतां आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटचो स्टाफ ज्या बद्दल सगळे जाण काम करता, आमकां चिंता आसा ताच्या फॅमिलीची आनी तांकां लागून ताची फॅमिली इन्फेक्टेड जाली. म्हणून गांवागांवांनी त्या फॅमिलीक हेल्थ वर्कराक हेट्रेट करचो न्ही. आमी आतां सगळ्या आमी जायती काळजी आनी स्टेप बाय स्टेप म्हणजे नवीन इनिशिएटिव्ज आमी घेत आसा. प्रत्येक जाण आमी अलर्ट रावत आसा. आमकां जेन्ना कळ्ळें की हेल्थ वर्करा पासून स्प्रेड जाता हें जाता, आमी पयलींच एक्चुली हांवें पयलीं इन्फॉर्म केल्लें की कंपल्सरी करुया सगळ्या स्टाफाक. बट काही स्टाफ हो आमच्या आतां कोवीड हॉस्पिटलाचो स्टाफ आमच्या आमी जी हॉटेल घेतल्या, जी बाकीची सेंटर्स घेतल्या थंय रावता. पण काही स्टाफ आमचो घरा वयतालो. नाव वी हॅव मेड कंपल्सरी ऑल द स्टाफ दोज आर द कोवीड केअर सेंटर आनी कोवीड रिलेटेड फॅसिलिटीज जे जे काम करता तांच्यांनी कंपल्सरी म्हणजे आमी जे दिल्ल्या सेंटरांनी किंवा हॉटेल्स किंवा आमची रेजिडेन्सीज हांगासर तेंच्यांनी रावप हें कंपल्सरी केलां आनी ते रावताय बी. म्हणजे सगळें लॉकडावन कर सोल्युशन येतलें ना, लॉकडावनाच्यान सोल्युशन येवचें ना. आमच्या सगळ्यांनी जर आमी सहकार्य केलें जाल्यारूच हेजें सोल्युशन येतलें. कारण कोरोना व्हायरस इज अ न्यू व्हायरस आनी पुराय जगाचेर आमी सगळी कडेन पळयता की ज्या पद्दतीत हो व्हायरस आनी पुराय देशांत आमी पळयता व्हायरस फैलावता. म्हणजे तो जर आमकां कंट्रोल करपाक जाय आसत जर आमी घालून दिल्ले नॉर्म्स जे आसा हाजें पालन करप हें गरजेचें आसा. सर दॅट मिन्स मेन प्रॉब्लम सर आमकां इन गोवा एटलिस्ट इज लोकांक सोशल डिस्टन्स मेंटेन करप. बट सर म्हाका हेजेर एक हें आसा थॉट आसा कित्याक आमी भोंवता आमी पळयलां आमचे गोंयकार सर सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करता एक्सेप्ट इन द मार्केट्स एक्सेप्ट. बट सर हे आसा ते लोक लायक डेली वेजस मायग्रंट्स कितें म्हणत जाल्यार दे आर नॉट विलींग टू स्टे एट होम सर. आमी पळयलां ही लास्ट टायम आमी तुमकां ते तालिगांवचेच उलयल्ले. I had spoken to you about this. Personally, I had spoken. Now you go to villages, you go to Vasco, you go. आमचे गोंयकार भितर आसता. But these people now, some sort of awareness has to be created to enforcing agencies because ते even local councillors ते direct उलयना but ते आमचे कडेन उलयता आयकना ते. बगलेन आमी एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय. शेवटी हांगासल्यान मायग्रंट ना म्हटलें जाल्यार 1.5 लाखाच्या वयर मायग्रंट गेले. अजूनही थोडे वचपाच्या वाटेर आसात. बाकीचे लोक जे हांगासर रावतात गेली कितलीशींच वर्सां गोंयांत रावतात. ओके, आमी डिस्क्रिमिनेट करूंक शकना आतां. म्हणजे हो बरो तो वायट ते रावतात तांच्या कडेन गेली म्हणजे 60 वर्सां 50 वर्सां सगळे रावतात. हां, तुजो एक म्हणणें बरोबर आसा की जे काही भागांत लोक रावतात तांकां एड्युकेट करपाक जाय, तांकां अवेरनेस करपाक जाय. अदरवायज आमी तांकां फायन मारपाक जाय. फायन मारलें जाल्यारूय आमकां दुखता. आमी एड्युकेट आनी अवेरनेस करपा खातीर जेन्ना हावस टू हावस सर्वे केलो आमी लिफलेट्स दिली, आमी पेम्पलेट्स दिली, तांकां सांगलें की बाबा हो नवीन व्हायरस आसा हाज्या बद्दल आमी समजून घेवपाक जाय. सरकार सगळ्योच गजाली करूंक शकना. आमी बऱ्याच जाग्यार आमच्या आयुश डिपार्टमेंट इज डिस्ट्रिब्युटींग द इम्युनिटी बुस्टर्स मेडिसिन्स ऑल्सो. आयुश डिपार्टमेंटाची तेंय काम करता. सरकारा कडल्यान ज्यो ज्यो गजाली करप त्यो सगळ्यो गजाली आमी करीत आसा. बट काही जाण कशें आसा, काही जाण ह्या परिस्थितीत सुद्दां राजकारण करपाचो प्रयत्न करता. तूं जर मुद्दाम पयर मंगूर हिलांतली जर गजाल घेयशीत एज यू हॅव सीन आमी ग्रॉसरी आयटम डिस्ट्रिब्यूट केले तांच्यांनी काडून रस्त्यार उडयले. वॉट इज दीस? ओके, दाळ काडून रस्त्यार उडयली, तांदूळ ज्याचो जो जर गरीब आसा ज्याच्या कडेन ना जाल्यार कोणूच अशें रस्त्यार उडोवचो ना. म्हाका दिसता आमी सगळे सांगता ठीक आसा. तांकां 3 दीस 4 दीस थंयसर लॉकडावनान रावले उपरांत ते कितें परिस्थिती जाली तेंच्यांनी व्हिडियो काडून व्हायरल केले. आनी सरकार शेवटी काळजी घेता कोणा खातीर करता? लोकां खातीरच करता. लोकांनी कॉपरेट करपाची गरज आसा. तूं म्हणटा तें इट इज रायटली म्हणजे जर सांगोन कळना जाल्यार थोडेशें दम दिवन सांगचें पडटलें. नाल्यार कांय जावचें ना सर. हे बरोबर आसा कारण फायन हे सोल्युशन आमकां शेवटी मागीर जेन्ना पुलीस एक्ट जावपाक लागलेले पळय न्ही तेन्ना मागीर पुलीस एक्ट जाता म्हणटात. बट इट हॅड सॉर्टेड आउट लॉट ऑफ इश्यूज. मीन्स अशा परिस्थितीत जो कोण कायदो हातान घेता म्हणजे तांकांय आमकां कायद्याची भाशा सांगची पडटली. एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय, ज्या पद्दतीत आमी गोंय स्टेटीत
म्हणजे कोरोना व्हायरस किंवा कोविड-19 हे मॅनेजमेंट केला पळय न्ही, कंपॅरिजन विथ द अदर स्टेट, आय एम प्राऊडली सेइंग इट इज व्हेरी गुड. Yes. You compare with the other states, see the ratio of the testing. We have completed more than 37,000 testing we did. With population wise ratio पळय जाल्यार खूब हाय आसा. आयजूय आमी आमच्या सगळ्या राज्याच्या सीमेचेर आमी प्रत्येक जाण जो भितर येता ताका 14 दिसाक होम क्वॉरंटायनाक धाडटा. आमी प्रत्येक जाण येता ताका टेस्ट करपाचें आसा ताका टेस्ट करपाक धाडटा. तेजे टेस्ट केल्या उपरांत तो नॅगेटीव आयल्या उपरांतूच ताका भायर म्हणजे ह्या परिसरांत भोंवपाक मेळटा. हाजो अर्थ असो न्ही की आमी सैल सोडूंक ना. आयजूय बी टील डेट जो बाय ट्रेन, बाय प्लेन, बाय वॉटरवेज, बाय रोडवेज जो येता ताच्या खातीर सगळी SOP जी आसा ही फॉलो करता. 24/7 आवर एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफ, मागीर पुलीस आसतले, हेल्थ वर्कर आसतले, आमचो एक्झिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट आसतले, सगळे आवर दोनूय कलेक्टरेट आसतले, हे कंटिन्युअसली काम करता आनी ताका लागूनच हे मॅनेजमेंट आसा. हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज म्हणजे वी आर फूल फ्लेज, म्हणजे जी गरज आसा ताज्या पेक्षा चड इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा हे आमी अवेलेबल केलां. त्या खातीर स्टेटींत फक्त लोकांचें सहकार्य हें खूब म्हत्वाचें आसा, जाल्यारूच आमी बऱ्या पद्दतीन कोविड-19 आनिकूय बी बऱ्या पद्दतीन मॅनेजमेंट करूंक शकतले. हांव तुका सांगता आज 350 पेशंट आसा, म्हणजे तांचे आमी पयलीं 7 दिसांनी परत टेस्ट करताले, आतां आमी एक 10 दीस रावता आनी मागीर टेस्ट करता. म्हाका खात्री आसा येता त्या 12, 13, 14 ह्या 3 दिसां भितर half the patient will recover and they'll go home back. Half the patient 13, 14 आणि 15 तूं मुद्दम पळय 350तले अर्दे पेशंट्स हे रिकवर जावन परत घराय वयतले सांगलें तशें. So interesting and awareness is one point, and if awareness magir mache then you need to take some action. So hold this thought. We are going into a short break. Welcome back. Now sir, I want to go on a little more. Now कितें COVID is a continuous process, that is तुमीच म्हणटा, and we have to live with COVID, सगळे म्हणटा. So now economic issues are major as it is. Goa had mining issue, आता tourism was the main star. Tourism बरो मार भरला, and lot of other retail service. तो तुम्ही कितें थारायला सर, हाऊ यू आर गोइंग टू वर्क ऑन सम मेजर्स, सम रिफॉर्म्स, बिकॉज इकॉनॉमी इज जस्ट स्टार्टिंग एंड देन सडनली दिस केसेस कम. हाऊ, व्हॉट इज युअर प्लॅन, व्हॉट इज द, आय एम नॉट आस्किंग फॉर सोल्युशन, आय एम जस्ट आस्किंग फॉर अ सॉर्ट ऑफ अ प्लॅन, एंड कितें करूंक शकता. इंग्लंड ह्या विशयाचेर सांगता आसतना तुका तो पळय, तुकाय खबर आसा आनी सगळ्या लोकांकूय खबर आसा, आमचो GST रेव्हेन्यू कलेक्शन्स हे 95% पयल्या म्हयन्यान ड्रॉप जाले इन द मंथ ऑफ एप्रील. ताज्या उपरांत ते थोडेशे रिकवर जाले 90%, नाव इट इज एन 80%. इट इज इम्प्रुवींग डे बाय डे. आनी लॉकडावनच्या स्थितींत इतके ड्रॉप जाल्या उपरांत राज्याचो रेव्हेन्यू कलेक्शन्स आमकां रेस्ट ऑल ओनली ऑन द GST, वॅट आनी ताज्या उपरांत वॉट एवर द GST डिफरन्स कमींग फ्रॉम द सेंट्रल शेअर, हाज्या पलीकडे गोंयची इकॉनॉमी जी आसा जशी मायनींग आसतलें, टुरिजम आसतलें आनी हाजेर डिपेंड आसा. आमी इकॉनॉमीक मेजर्स घेतल्या रायटली. 1-2 दिसां पयलीं हांवें जे इकॉनॉमीक मेजर्स अनावन्सूय केल्या, आनी हे सगळे इकॉनॉमीक मेजर्स म्हणजे राज्याची स्थिती सुदारपा खातीर घेतलेले इकॉनॉमीक मेजर्स आसा. म्हाका खबर आसा म्हणजे एक कठीण आर्थीक प्रसंगांतल्यान राज्य वता, आनी हें करता आसतना सगळ्या लोकांच्या सहकार्याची आमकांय गरज आसा. की ऑफकोर्स आमकां टुरिजम आत्तां सुरू करपाक शक्य ना. टुरिजम सुरू करपाक इट वील टेक मोर टायम. अजुनूय थोडे दीस वयतले की टुरिजम सुरू जावपा खातीर. मायनींग इज अ मेजर रिसोर्स तशें पळोवंक वचत जाल्यार जे रेव्हेन्यू दिवपाक शकता. वी आर कंटिन्युअसली इन टच विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. वी आर मॅटर इज पेंडींग इन द सुप्रीम कोर्ट, कारण रिव्यू रीट पिटिशन म्हज्या सरकारान हांवेनूच घातला आनी ताज्या उपरांत एटलिस्ट होप क्रिएट जाला की एटलिस्ट समथींग वील हॅपन. बंद आशिल्ले ती दारां उगडी तरी जाल्या. आमकां खात्री आसा की एटलिस्ट द समथींग वील हॅपन इन द मायनींग, आनी हें जर जालें जाल्यार निश्चितच मायनिंगांतल्या भितरल्यान आसतलें. मागीर GST इल्लो इल्लो इम्प्रूव जावपाक लागला. जसो इंडस्ट्रीज बाकीच्यो एक्टिविटीज, इकॉनॉमिकल एक्टिविटीज सुरू जाता त्या पद्दतीन GST इम्प्रूव जाता. हाचे कडेन मोर दॅन 750 crores डिफरन्स आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान येवपाचो आसा. ह्या सगळ्यांतल्यान वता आसतना इट वील टेक टायम, बट डेफिनेटली इट वील इम्प्रूव.
सो हांव कितें म्हणटा नाव लॉट ऑफ फॅक्टरीज आर ओपनिंग एंड आमी उलयले खूब CII कडेन उलयले GCI कडेन उलयले दे आर हॅविंग इश्यूज विथ टू इश्यूज दे हॅविंग वन इज लेबर वन सेकंड थिंग इज money in the pocket of the consumer. Now labораचेर हांव उलोवंक शकता. Now lot of companies, lot of industries, factories, not companies, lot of labor comes from across the border, which is a problem. Can't the government give so I know you cannot give an order, but can't the government give an incentive for all these people to get them to stay in Goa itself? Because it will be twofold. First, Goan economy will increase, rentals will increase because a lot of these people labor is gone back to their home states, and second thing also you won't have a problem of crossing over like representation yayle tumka I'm sure from the bordering states cross go back that sir could possibly be a very dangerous thing because they said in kide chala see our Goa management is good till date but we are facing problems because of this crossing. So if this labor would be a two-pronged solution, I don't know, this is what do you feel on this, sir? Goa government, it is a pro industry Yes. from the Yes. lockdown 1. As you know, we have supported for the industry from the lockdown 1, pharma industry, Yes. food industry. Yes. We have started in lockdown 1 also. Yes. आणि सायड बाय सायड लॉकडावन 2 लॉकडावन 3 वी हॅव सपोर्टेड द इंडस्ट्री आमी पयलीं पासून सपोर्ट करीत आयल्या त्या खातीर आयजूय आमच्या कडेन परमिशन तेंच्यांनी फ्रॉम 2500 फ्रॉम महाराष्ट्रा 2500 फ्रॉम द कर्नाटका अप डावन करपा खातीर तेंच्यांनी पासीस मागल्या वी हॅव नॉट गिवन म्हाजें म्हणणें आसा हांगासले लेबर फोर्स गेलो पण हांगा वर्क फोर्स स्टेटीज अवेलेबल आसा आय एम नॉट सेईंग द लेबर फोर्स द वर्क फोर्स इज देर Yes. गोंयांत आसा गोंयचे तरणाटे आसा काम करूं शकता स्कील तांकां करपाची गरज आसा तांकां फक्त सरकाराचो प्रयत्न चल्ला जॉब सेक्युरिटी दिवपाचें पळयात जर जॉब सेक्युरिटी मेळ्ळी जाल्यार आमचे भुरगे काम करपाची तयारी आसा वी आर इन्सिस्टींग फॉर ऑल द इन्वेस्टर्स इन द स्टेट्स दोज आर द फॅक्टरी ओनर्स हे सगळे जे आसा पळय आमी ताका इन्सिस्ट करीत आसा यू स्किल्ड द वर्क फोर्स फ्रॉम द स्टेट आनी तांकां काम दियात तांची तयारी आसा हेका लागून खंय तरी बाबा आमचो वर्क फोर्स ना म्हणून काम हाडलें हें जावंक शकना माय ऑफिस एंड लेबर डिपार्टमेंट इज ऑल्सो कंटिन्युअसली इन टच विथ दीस पीपल त्या ती हां लेबर ओरिएंटेड वर्क करपा खातीर थोडोसो गोंयकार मातसो फाटीं सरता हांव ना म्हणना Manual labor. रायट बट ताजी तयारी काही जाणांनी दवरल्या काही जाण तेंय काम करपाची तयारी आसा त्या खातीर आमकां फक्त तांकां थोडोसो इनिशिएटिव्स दिवपाची गरज आसा द ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीज थ्रू इन इंडस्ट्रीज सुरू करपाची आमी तयारी दवरल्या डिफरंट एसोसिएशन्स बरोबर आमी उलयता की ज्या शिफ्टींनी तुमकां KTCच्या बरोबर ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीज फ्रॉम द डिफरंट सिटीज वीन IDCs वी आर रेडी त्या खातीर ह्या सगळ्या इन्फ्रास्ट्रक्चरचो वापर करून तेंच्यांनी गोंयच्या तरणाट्यांक गोंयच्या भुरग्यांक काम दिवपाचो प्रयत्न जो आसा तो तेंच्यांनी करचो Second point, sir, economic business has started, factories have started, restaurants will start, malls will start, but poishe bolsan asong that to spend. If that is not there, how are all these things going to start? So that movement, sir, machi biran asta, sir. Now assume I am earning X amount today. Falya job asa na, guarantee koणाचीच ना. And lot of people also business is starting but very slowly. So any thoughts? See, I'm not. I don't have a solution. I don't. But I'm asking whether you have thought of something or because see for any business activity to start, anything might start. Factories might start. Restaurant, anything might start. But people have to have money to utilize these products to buy. Now normally I would buy a car every 5 years. आता 80 10 वर्षां. That again economic activity. इट इज अ रोटेशन ऑफ इकॉनॉमी Yes. एकट्या कडल्यान दुसऱ्या कडेन Yes. दुसऱ्या कडल्यान तिसऱ्या कडेन But some impetus जाला has to be कितें given. बिकॉज ऑफ दीस लॉकडावन म्हणजे एक जो डेली अर्नर्स आशिल्लो ते ताजें गेले. काम गेलां Yes. बरोबर ताज्या हातात पयशे ना तो कांयच खरेदी करूंक वचूंक शकना ज्याच्या कडेन आसा ही इज नॉट इन्वेस्टींग सो गव्हर्मेंट इज टेकींग द इंट्रस्ट आमी वेगवेगळे प्रोजेक्ट्स कशे सुरू जावचे वेगवेगळ्या पद्दतीन कशे सुरू जावचे वी आर कमींग विथ द रिफॉर्म्स ऑल्सो अजून आमी इकॉनॉमीक मेजर्स घेतले आमी इकॉनॉमीक रिवायवल कमिटीन आमकां रिपोर्टूय दिल्या विदीन शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम आमकां जेंकां रिवायव करपाक जाय
ओके आमी खंयसर रिलीफ दिवपाक शकतले ते रिलीफ फॉर द डिफरंट बिजनस इंडस्ट्री मागीर टुरिजम इंडस्ट्रीन आसतलो किंवा MSME इंडस्ट्रीक आसतले हांकां सगळ्या जाणांक म्हणजे रिलीफ दिवपा खातीर एक थोड्याच दिसा भितर म्हणजे सरकारा कडल्यान आमी तांकां रिलीफ दितले जेणे करून म्हणजे नवीन बिजनसूय सुरू जावचे आसा ते फूल फ्लेज सुरू जावचे जाल्यारूच आमी जेका म्हणटा की इकॉनॉमीक रोटेशन्स जे आसा पळय न्ही हें जावपाक शकता आनी ते जावपा खातीर आमचो प्रयत्न आसा आनी ते एकदां जाले काय तूं जशें म्हणटा तशें इंडस्ट्री चलतली मागीर रेस्टॉरंट चलतले बाकीचे सगळे जे आसा हें चलपाक शकता. There is just one point. Now, I don't think now we had business आम्ही खूप हे केलं. So they don't want financial jobs. What they want is the government to push to see that ease of doing business. Those points. They now whoever is doing business, yeah, पैसे नाका. Money is not इट इज available. ट्रू तुवें जें सांगलें पळय न्ही ताजेरूच आमी वर्कींग करता थोड्या दिसा भितर म्हणजे ते इज ऑफ डुईंग बिजनस किंवा एक बिजनसाक बूस्ट दिवपा खातीर Yes. फॉर ऑल टायप्स ऑफ बिजनस फ्रॉम द प्रोडक्शन इंडस्ट्री टू द MSME टू द construction business for all type of business in the state we are giving a push. Okay, we are coming with the reforms in the different ministry, different industry. आमी एक रिफॉर्म्स जे आसा हे हाडटा आनी जेणे करून इट वील गिव द बूस्ट फॉर द ऑल टायप्स ऑफ इंडस्ट्री शुअर Especially in licensing. Because Yes, of licensing course, अजूनपासून of course. वयता people ना. म्हाका खबर आसा आयजूय टुरिजमचे लायसन्स जे आसा पळय न्ही म्हणजे टुरिजम रिलेटेड ताका एन्युअल आसा म्हणजे वी आर कमिंग विथ त्या खातीर तुका सांगलें न्ही म्हणजे आमी आमचो विचार चल्ला की ताका ते इजी कशें जावचें आनी ताका ते लाँग पिरियडा खातीर कशें मेळचें इन्वेस्टर्स केन्ना इन्वेस्ट करतलो ताका जेन्ना सेक्युरिटी मेळटली पळय न्ही दॅट टायम ओन्ली इल इन्वेस्ट ताका जर एवरी इयर तूं लायसन घे हें म्हटलें जाल्यार कोण इन्वेस्ट हांगा करपाना त्या खातीर वी आर इन प्लॅनिंग ओके विदीन थोड्या दिसा भितर हाजो विशय जो आहा Anek point is again related only to this about the border. We need a lot of we need cross border at least for essential commodities only. But that is becoming a sticking point. थिंगाच प्रॉब्लेम येतात. सो एनीथिंग डिफरंट तुम्ही हे केला थारायला डिस्कस केला डिसाईड केला एनीथिंग डिफरंट ऑर जस्ट फायन ट्युनिंग अँड इम्प्रूविंग द प्रेझेंट सिस्टम तशी कशे प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट कशे सोल्युशन दिवंक शकता ऑफ दॅट ना म्हणजे तुझे म्हणणें आहा रिगार्डींग अक्रॉस द बॉर्डर फॉर द गुड्स व्हिकल आनी गुड्स अँड वॉट एवर फॉर दॅट वी आर नॉट आमचें कांयच ऑब्स्ट्रक्शन ना आज पर्यंत म्हणजे लॉकडाऊन सुरू जाल्या उपरांत सुद्धा अक्रॉस द बॉर्डर नॉट ऑब्स्ट्रक्शन Then? द प्रॉब्लम्स इज नाव मोस्ट ऑफ द पीपल हू आर कम and tested positive are from there. ओके Yeah, so systems are set, everything is there, but kite fine tuning, kite on that, so as to ऑफ keep a कोर्स proper ताका check लागून on आमची that. नवीन SOP जी आसा पळय न्ही वी आर फॉलोवींग द स्ट्रिक्टली 14 days क्वारंटायन Yes. आनी दुसरें आमी जरी म्हटलें 2000 रुपीज टेस्टिंग करा टेस्ट नेगेटीव आयल्या उपरांत चलात Yes. वी आर मॉनिटरींग Okay. म्हणजे ताका टेस्ट केल्या उपरांत ताजो रिजल्ट येयसर ताका इन्स्टिट्युशनल क्वारंटायनान दवरता ताका मॉनिटर करता आनी ताज्या उपरांत ताका नेगेटीव आयल्या उपरांत धाडटा ताजो रिकॉर्ड आमचे कडेन अवेलेबल आसा आमचो हेल्थ डिपार्टमेंटचो स्टाफ इवन दो फॉर दोज वर द 14 days क्वारंटायन दे आर इन डेली इन टच वीथ देम ओके म्हणजे तुका कितें सायन्स सिमटम्स दिसता काय कितें इक्को ट्रॅक जो आसा आमी दवरता तितकी काळजी स्टेटींतल्या लोकांची एज अ मुख्यमंत्री म्हणून प्रशासन सांबाळटा आसतना म्हाका आसा आनी त्या खातीर म्हणजे कोणाकूय उलोवपाक खूब सोंपें आसता Yes. म्हणजे कोवीड मॅनेजमेंट करता आसतना ताजेर राजकारण म्हणून उलोवपी खूब जाण आसात पण जेन्ना ह्या खुर्चेत बसल्या उपरांत ताजो सगळो हो पयले फावटीचो म्हणजे अशा पद्दतीन म्हाका दिसता की हाजो पास्ट खंयसर ताजो एक्सपिरियन्स आहा आनी त्या पद्दतीन आमी फॉलो करपाक जाय हें ना दीस इज अ न्यू व्हायरस ओके आमी ह्या फेजींतल्यान वता आसतना ते सगळे कंट्रोल आनी मॅनेजमेंट ओके आमच्या परीन आमच्या प्रशासनातले सगळे अधिकारी जसे आमी म्हणटा की इट इज फ्रॉम द CS टू लास्ट लेवल ऑर पुलीस कॉन्स्टेबल पासून हे सगळे जाण फुल्ली डिवोटेडली दे आर वर्किंग फॉर 24/7 आनी ताकाच लागून आमी वेवस्थीत रित्या मॅनेजमेंट करपाक शकल्या केसीस वाडल्या ह्यो आयज ना फाल्यां शेवटी आमी कितले दीस म्हणजे गोंय हे सील पॅक करून दवरतले कोणाकूच घेवचे ना आमी गोंयांतच रावत कितले दीस रावतले इट इज नॉट पॉसिबल आज ना फाल्यां परत उगडल्या उपरांत परत हे येतलेच असले परत कोण ना कोण तरी गोंयांत आयलो आतां शेवटी आजुनूय म्हणटा आमी कितें टुरिस्टांक घेवंक ना गोंयकारूच जे भायर आसले तेच गोंयांत आयल्या आता ते आयल्या उपरांत थोड्योश्यो पॉझिटिव्ह केसीस येतल्योच नाव ऑल दीज एसेन्शियल सर्विसीस येता ना कितें जाता सर दे हॅव टू कम अदरवायज पीपल वील स्टॉप सो इफ दे कम इफ अ कॉरिडर इज मेड फॉर देम
specifically. Like across the border, they come to some like this FSSAI godowns. They come there, they deliver. So then what happens is, Nalia Ponda, It is not so easy to maintain. It is not so easy. कित्याक someone आमी ते हांगाच दवरतले हांगातल्यान ताका थंयतले. Distribute from there. He is going in different IDC, different stockyard, different वेगवेगळे कडेन वतले. लोक टिका करता तेची चिंता ना आमकां शेवटी कोरोना कंट्रोल करपाक जाय, ताच्या खातीर आमचो स्टाफ काम करता. It is important that a message is given. So what message would you like to give to Goans? 70 days plus कितें जालें सर, I think COVID. We have reached X, Y, Z and now we have to move on. सगळ्या म्हज्या गोंयकार भावांक आनी भयणींक हांव इतकेंच सांगपाक सोदतां की आमी पळयता 22 मार्च पासून आयज पर्यंत गोंयांत कोरोनाची स्थिती, कोविड-19 ह्या दुयेंताची स्थिती कितें जाली, कितले जाण पॉझिटिव्ह आसा हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. हांव परत परत तें रिपीट करिना. आमी ग्रीन झोनांतल्यान परत एकदां आमचे कडेन 350 एक्टीव केसीस जाल्यो. आयज आमच्या कडेन कोवीड पॅथोलॅब 5 सेंटर आसा, कोवीड हॉस्पिटल आसा, कोवीड केअर सेंटर 2 कडेन आसा. गोंय सरकार पुराय कोविडाचेर कंट्रोल करून आसा. म्हणजे कोवीड मॅनेजमेंट हें खूब बऱ्या रितीन कंपॅरिजन वीथ द अदर स्टेट करता. अजुनूय बी म्हणजे आमचो मॉर्टेलिटी रेट 0 आसा. देवा कडेन मागता की तो मॉर्टेलिटी रेट हो 0च उरचो म्हणून. आनी तो जर उरपाक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी आनी हांगासलो कोरोना कंट्रोल करपाक जाय जाल्यार सगळ्या गोंयकारांनी ह्या सरकाराक, म्हाका किंवा आमच्या एडमिनिस्ट्रेशनाक, हेल्थ स्टाफाक सगळ्यांक आमी सहकार्य करप गरजेचें आसा. आमी सहकार्य करता आसतना आमचो हेल्थ डिपार्टमेंटाचो एखादो स्टाफ पॉझिटिव्ह आयलो म्हणून ताका आमी हेटरेट करून चलचें ना. ताका आमकां आमी जशें म्हणटा की आमची फायट जी आसा ही कोरोना दुयेंसाच्या बद्दल, कोविड-19 ह्या दुयेंसाच्या बद्दल आसा, कोरोनाच्या पेशंटाच्या बद्दल ना. म्हणून आमी सगळ्यांनी जर सहकार्य करीत जाल्यारूच आमी हाजेर कंट्रोल घेवपाक शकतले. आमकां जशें म्हणटा तशें सगळे नॉर्म्स फॉलो करचे पडटले. आमी भायर सरता आसतना आमकां मास्क वापरपाक जाय, आमकां सॅनिटायझर वापरपाक जाय, आमकां सोशल डिस्टन्सींग मेंटेन करपाक जाय. आनी हें सगळें जर आमी मेंटेन केलें जाल्यारूच आमी कोरोनाचेर कंट्रोल दवरपाक शकतले. पूर्ण लॉकडावन हें सोल्युशन न्हू, सोशल डिस्टन्सींग मेंटेन करप हें सोल्युशन आसा. आनी ताज्या बद्दल अवेरनेस, एड्युकेशन ह्या सगळ्यांच्या मदीं हाडप. आमी आरोग्य सेतू ॲप डावनलोड करप आनी आरोग्य सेतू ॲप वा आपल्या कडेन येवपी कोरोनाचो जर पेशंट आसा जाल्यार आपल्याक अलर्ट दिवपा खातीर आपलो सदांच म्हणजे ब्लुटूथ ऑन करून दवरप. हेज्या खातीर जाल्यारूच म्हाका दिसता आमी सगळे जाण कोरोना ह्या दुयेंसा पासून पयस रावपाक शकतले. सगळ्या गोंयकारांच्या सहकार्य जर आसत जाल्यार नक्कीच आमी कोरोना हरतलो आनी देश जिखतलो. मोदीजीच्या म्हणण्या प्रमाणे आमी माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीक जर सगळ्या राज्यांनी, सगळ्या लोकांनी सहकार्य केलें जाल्यारूच ह्या देशात कोरोना व्हायरसाचेर आनी कोविड-19 ह्या दुयेंसाचेर कंट्रोल उरतले. आमी जशें माननीय पंतप्रधानान म्हटलां, जान और जहान ह्या दोनूय गोश्टी बरोबर घेवन वयचे पडटले. कारण आमकां जहान शेवटी लोक भुकेत, म्हणजे जाका आमी म्हणटा की आयजूय जर पळयत जाल्यार कितल्याशा कोट्यांनी लोकांक म्हणजे कोरोनाच्या भया पेक्षा म्हणजे तांकां भंय जो आसा वा आमी म्हणटा की तांकां भूक म्हणजे तांकां जेवण मेळपाना हें चड व्हडलें आसा. आनी ताकाच लागून ताजेर कंट्रोल करपा खातीर आमकां जान और जहान हे दोनूय बरोबर घेवन चलचें पडटलें. आनी ताका लागून सगळ्या गोंयकारांनी ह्या बाबतींत सहकार्य करचीत हीच हात जोडून विनंती. We've had a very, very illuminating, very something that is going on within the government. The Chief Minister has spoken to us at least for the first time, and after 70 days he has had an opportunity to go through. He knows what is going on and how to the way forward and all that. I thank you, sir, very much, and keep watching Goa 365.